काल इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जे फाटल्या दिसांनी लायटीचे इलेक्ट्रिसिटी हितून मेळ्ळा तितून 10 जाणां इंजिनियरांक सस्पेन्शन कित्याक काडलां मेळकलो मातशें तें सांग. दोन गोश्टी आसा. एक सांग्या वयले इंजिनियरांक सस्पेंड केल्या आनी वेर्णा ऑफिस जें आसा तातूंत जे हाय टेन्शन आनी 2 इंजिनियर मोठे आनी 2 सकल्ले अशें सँक्शन केल्या, सस्पेंड केल्या. आतां हे सस्पेंड करपाचें हें म्हजे कडेन ना, विजिलन्स डिपार्टमेंट करता. वयर हाय टेन्शन वायर तुटली आनी गाडयेर पडली. आतां हाय टेन्शन वायर कशी तुटली, गाडयेर पडली तो पर्यंत तिका करंट कसो उरलो हो सगळे हेचेर इंजिनियरींग सेक्शनान स्टडी केल्या. आनी जे ब्रॅकेटां घालपाची ती ब्रॅकेटां हाय टेन्शन वायरी घातिल्ली नाशिल्ली अशें सिनियर इंजिनियरांनी सांगलें. आनी त्या खातीर जे मेंटेनन्स स्टाफ आसता पळय थंय जे हें काम पळयता टॅक्निकल तांकां सस्पेंड केलें. सो हेंचेर इन्क्वायरी बसतल्यो सस्पेन्शन इन्क्वायरी 100% बसतली. बट ती फ्युचर एट दीस मोमेंट दे आर सस्पेंडेड. सो बट इज इट ए स्टेप एक बाबा फुडें असले शॉकाचे इश्यू इन्सिडंट जावं हातूंत खूब इम्पॉर्टंट इज प्रत्येक मनीस जबाबदारीन काम करपाक जाय. स्वताचो जीव धोक्यात घालून काम करप हेंय बेजबाबदारपणाच. तांणी जर फाल्यां काय आमच्या इंजिनियरांनी स्वताचो जीव धोक्यात घालून जर ते काम करता जाल्यार ती बेजबाबदारपणां. हांगा तें जावना. हांगा करंट चालू आसतना सांग्यार पोल उबे करताले, चुकून तांगेलें हें पोलाक लागलें आनी ते 2 मजूर आशिल्ले काय 3 कितले तांकां शॉक आयलो आनी तातूंतलो एक मजूर इमिजिएट मेलो. आतां ही जबाबदारी कोणाची? जो स्टाफ जो थंय नॉमिनेट केल्लो आसा तांणी तो करंट बी सगळो बंद करून हें काम करपाक जाय, तें करूं ना. सो आनी फाटल्या दिसांनी जे कंपेन्सेशन उलयल्लें पळय ते हांकां जे सगळे ते लेबर जे आसा दुसरे आमचें कंपेन्सेशन हें आमच्या स्टाफाक. स्टाफाक त्यांच्या कंपेन्सेशन तांणी मेळपाक जाय इन्शुरन्सा कडेन वचपाचें.